भक्तीन उर्बेन तुका नावडटा सोमिया देनवाशी कालसा उपकार मानता जिणयेंत आमचे तुज्या वेची देन्यांक सोम्या कितें पाटी आमी दी मोगान तुज्या सोम्या आमकां तुवें पोसलाय रखलाय दयेन तुज्या कालसा मोनान आमकां तुवें एकवटायलाय कोपान क्रिस्ता जेजूच्या भक्तीन उर्बेन तुका नावडटा सोमिया नेनुवाशी कालसान उपकार मानता जिणयेंत आमचे तुज्या वेचे देन्यांक सोम्या कितें पाटी आमी दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमी हे मीस बाळकाचे जोर्ग जावन भेटोवचें बलिदान जावन भेटयता रोनी क्रास्ता आनी कुटाम, तशेंच पास्कल रोजारियोच्या आत्म्या खातीर भेटयता मार्टिना रोजारियो आनी कुटाम. ह्या तेसांवा खातीर ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमचे जिणेंत आमी पळयतना सुरेच्या कालांत आज पर्यंत आनी मुखार जाल्यार आमच्या जिणेंत हर एकल्याक एका न्हय जाल्यार एका तराचे कश्ट आसातच. आमकां क्रिस्तांवांक कथोलिकांक प्रत्येक जाण कश्ट आसात. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचो वांजेल संवसाराच्या जिविताचें तत्वां आमकां ताळ पडना. बाप्तिज्मांत क्रिस्ताच्या वांजेला प्रमाणे आमी जियेतले म्हणून देवान आनी आमी करार केला. आमी त्या प्रमाणे जियेले तर जाल्यार खंडीत जावन आमकां कश्ट आसात. हाच्या विशयांत आयच्या वांजेलांत सुमेन जेजू क्रिस्त आमकां शिकयता. तशें जाल्यार कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी बाप्तिज्मान केल्ल्या आंगवण्या फावता पाळता गी ह्या आमच्या जिण्या फाटीं पळयता, ह्या आमी चिंतून घेवंक जाय. ह्या मिसा वेळार प्रत्येक जावन ह्या मिसान पात्र घेतल्या त्या खातीर आमी मागता. कुटुंबाक, प्रायवंतांक, भुरग्यांक, हांच्या समेस्त आनी पिडेस्त हांच्या समेस्ता खातीर मागता. आमी भेटून जें बलिदान सुरेस्परा देवाक मांडच्या खातीर आमचे पातकां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुणा उसारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोवड अपराध. ह्या पासत मुगे सदांच अंकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमिया सोमिया काकलूत कर. प्रातुया देवा आमच्या बापा तुजेर विस्वास दवरतल्या आमकां पवित्र स्नानाच्या जरेंत तुवें नवीन केल्याय सर कठपणाचेर जैत उरोवन तुज्या उदारपणाचेर कृपा विश्वासपणान आमी सांबाळूंक तुमचो आमकां तुज्या भुरग्यांक मेळपासान राख. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सगळ्या पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राज करता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ पावल देर्बेक आनी उपरांत लिस्त्राकी पावलो. थंय तिमोती नांवाचो एक शीस आसलो. ताची आवय जुदेव कुळयेची, ती आतां भावार्थीन, पूण ताजो बापूय एक ग्रेक. लिस्त्रांतले आनी इकोनियांतले सर्व भाव तिमोतीक भोवसो मानताले, देखून ताका आपणा सांगाता व्हरूंक पावलाक मौन जालें. पूण ताजो बापूय एक ग्रेक म्हूण त्या गांवच्या सर्व जुदेवांक कळीत आसलें, देखून तांचे खातीर पावलून ताका सुन्नत केली. उपरांत शहरान शहर ते भोंवून वेता आसतना जेरुजालेमान धर्मदूतांनी आनी मालगड्यांनी घेतलेल्या थारावा विशयांत भावांक ते कळीत करताले आनी ते पाळीचे म्हणून तांकां सांगताले. अशें त्यो पवित्र सभा दिसान दीस भावार्थान थीर जायत आनी संख्यान चडत आयल्यो. ते फ्रिजिया आनी गलासिया प्रांतांतल्यान उतरून गेले, कित्याक आसिया प्रांतांत देवाचें उतर परगट करूंक पवित्र आत्म्यान तांकां आडवारलेलें. फिसियाचे गडी सरशी येवन पावतच तांणी बिथिनिया प्रांतांत प्रवेश जावंक प्रयत्न केलें, पूण परत्यान जेजूच्या आत्म्यान तांकां सोडलें ना. त्या पासत फिसियाचे गडी सरशीन पाशार जावन ते त्रोआसाक गेले. थंय ते राती पावलून एक दर्शन देखलें. मासदोनियागार एकलो उबो रावन ताचे लागीं अशें प्रार्थून म्हणालो, तूं मासदोनियाक ये आनी आमकां कुमोक कर. हें दर्शन ताणें देखतच तेंच्या लोकांक सुवार्ता परगट करूंक देव आमकां आपयता म्हूण समजून तुर्तान मासदोनियाक भायर सरून वचोंक आमी तयार जाली. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण हे पृथ्वीये उल्हासान ताजी सेवा कर. संतोषाची गितां गावन ये ताचे समोर. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्परूच देव म्हूण जाणा जाया, तो आमचो रचणार, आमी ताची जावन आसा. आमी तसो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. सर्वेस्पराक जय जय. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताची कृपा युगा युगांतरांक, ताचे विश्वासीपण संतचे ते संततेक बळटा. सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, Alleluia, Alleluia. क्रिस्ता सांगता जर तुमी जिवान जाल्यात तर सर्गींच्या वस्तूंक तुमी अत्रगून रावा, थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, संवसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार तुमच्याकी पयलें म्हजो तांणी द्वेश केला म्हणून उडास दवरा. तुमी संवसाराचे जावन आसले जाल्यार संवसार ताका तुमकां आपलेच म्हूण लेखून तुमचो मोग करतो. पूण तुमी संवसाराचे न्हय, हांवें तुमकां विसवण काडल्यात देखून तुमी संवसारांत हांव मेकळे जाल्यात. येस खातीर संवसार तुमचो द्वेश करता. साकोर आपल्या धनया प्रास व्हरतो न्हय म्हूण हांवें तुमकां सांगलां असो उगडास दवरा. म्हाका तांणी दग दिलो जाल्यार तुमकांय ते दग दितले. म्हज्या उतराक तांणी पाळो दिलो जाल्यार तुमच्या उतराकय ते पाळो दितले. तुमी म्हजें लेखून हें सगळें तुमकां ते करतले, कित्याक म्हाका पाटयल्ल्याक ते वळखना. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजू क्रिस्त आपणाच्या आपोस्तलांक आनी शिसांक आनी तांच्या मारिफात आमकां आमच्या जिणेंत कित्याक आमी क्रिस्ताच्या फाटल्या जावन आसा देखून कश्ट आसतले म्हणून इशारो दिता. वय चरित्रेचेर आमी दिश्ट घालत जाल्यार पयस सभेच्या सुरवेतान आज पर्यंत आनी आज तावन भोवशा संवसार सत्ता पर्यंत खरे क्रिस्तांव जियेतल्यांक कश्ट आसतले. हे कश्ट कित्याक म्हणलें सवाल सोम्यान सांगलें. जेजू क्रिस्ताच्या वांजेलाक आनी संवसाराच्या तत्वाक आमकां ताळ पडना. कित्याक जेजू क्रिस्तान आमकां तसो वांजेल पाळोवंक त्या प्रमाणे जिवंक आपयलां, आमी त्या प्रमाणे जिवंक प्रयत्न करता. संवसाराच्या तत्वाक हें ताळ पडना आनी संवसाराच्या तत्वा प्रमाणे जियेताल्यान तें बरें दिसना. अशें कित्याक आमी क्रिस्तांव जावन आसा, क्रिस्ताचो वांजेल पाळोवंक आमी प्रयत्न करता. देखून संवसाराचे ते क्रिस्तांवांक दग दिताले. हें घडून आयलां, घडटा आनी घडटालें. न्हयच संवसार आमचीच कूड, आमचीच जिवीत आमकां कश्ट दिता म्हण येत. असल्या संदर्भार आमी कितें करचें म्हणलें सवाल. एक, क्रिस्त तें आमकां सस्नाचें जिवीत आसा आनी ह्या संवसारान जाल्यार क्रिस्ताचो वांजेल पाळटल्यांक संतोश मेळटा. हें सत समजून घेवन आमच्या कातोलीक जिणेंत आमी तिरासानान जिवचें. क्रिस्ताचो वांजेल आमी पाळचो. हें पाळच्यांत कश्ट आसात वय, कश्ट आसा जाल्यार कश्ट मारिपात आमकां समाधान आनी संतोश मेळटा म्हणलें सत समजून त्या प्रमाणे जिवचें. वा थोड्या क्रिस्तांवांनी करच्या प्रमाणे आमकां संतोश जाय, आमकां कोणेय दोग दिवचें नाका, आमकां सगळ्यांचे इश्ट जाय म्हूण आशेवन लाल येवन आवड येवन संवसाराच्या तत्वां प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडची. आनी सबार पोटी सबार संतेनी आमी ह्या प्रमाणे करता. असो फलितांश कितें म्हळ्यार एका वाटेन क्रिस्तान बसयल्लें सासणाचें जिवीत आमकां मेळना आनी क्रिस्ताच्या वांजेलाचें समाधान आनी शांती आमकां मेळना आनी एका वाटेन संवसाराचें समाधानय मेळना. तर भाव भयण्यो, क्रिस्ताचेर आमी दिश्ट घालया. सासणाचें जिवीत जगचे खातीर पुनर्जिवन जावच्या खातीर ताणें आपणाच्या बापाची खुशी केली आनी ताका मेळ्ळें खुबसाचें मर्ण. जर तर आमी बोरी खरी जिणी जिवंक प्रयत्न करता, क्रिस्तचो वांजेल परगट करूंक आमी प्रयत्न करता, त्या खातीर आमी जियेता, मागता आनी साक्रिफीस भेटयता तर जाल्यार कंडीत जावन आमकां खंत बेजाराय आसतली, दुखी आसतली. पूण विशेश कितें म्हळ्यार क्रिस्तच्या वांजेला खातीर आमी खंत बेजाराय भोगतना ही खंत बेजारायच समाधानाची संतोशाची जर जातली. हें सभाग आमा समेस्तां फावो जावन दी. आमेन. सुम्या जीवन मुझे शिमा का दिल्लें तुवें ओपून दिता सर्वस मुझे ह्या उंड्या वायना सवें गेतू सोम्या काळीस मुझे कालते बोळे ते तुका कांतय ताचे सारके तुजे मोगान तुज्या तूं तें गे सोम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिल्लें तुवें ओपून दिता सर्वस मुझे ह्या उंड्या वायना सवें. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पददा देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फाव केलां ती देणी आमी होगडायना जावच्याक आनी ससनाच्या सुखाक आमी शाबीत पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. या आमी कल्तपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवदारा आनी सत्संगच्या देवा, सर काळयेन सर थंय आमी तुका वाकोन फावो हो कायदो नितीस आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तीम कालार तुज्या मोहिमेची कीर्त आनी वाकांनी वर्त्या दाबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरी एक नवो काळ उदेलो, पातकाचो लांब युग संपलो, विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपुर्णाय पावलो. देखून पास्काच्या संतोशान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दाळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ऊं सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. ऊं सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची. तेच परी जेवण जाता ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवें आनी सासणी कराराचें हें रगात पातकांच्या बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारावतालें हें म्हज्या उडासा करात. Mort so gut pergatuya. Sonia Jesu, तुझे मोर आमी समरमता, तुझे पुन्हा जीवन पोन आमी परगडता, तुझ्या येण्या सोन्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तेपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडोवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका काळजान ताण दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतले आमी समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा ओके प्रितमेचे विसरलेले तुजे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळवे बापा आनी सगळे ह्या जेके वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आमचे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुज्या परजळी मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी तुजे लागीं खालतेपणी मागता. हांव कार मरिये देवाच्या माये सांगाती भागेवन दम दिता आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सस्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गांव आमकां फावो कर क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें आमच्या बापाचें मागणें आमी आतां सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सारका जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकिल्ल्या मुक्षितांव तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निफार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवा दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गींच्या बागांनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्त येणे बरोवशान उतरयतले आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पदकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटाय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशळ मनाक शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सुवे आसूं. भाव भयणीनो आतां आमी एकामेकाक शांती पाठावया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीचें जेवण आपयल्यान ती आमी सुमेस सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. तुजो नियाळता सोम्या, भक्तीन तुका वंदिता, तुका अर्घां दिता हांव धन्या, जीवन म्हजें भेटयता. तुका मानवोची सुफुलचिनी दिल्ल्याक सोम्या हांव ऋणी, समर्पिता कालतेपणी भेटून दिता सोम्या म्हजी जिणी. तुजो मोग नियाळता सोम्या, भक्तीन तुका वंदिता, तुका अर्घां दिता हांव धन्या, जीवन म्हजें भेटयता. तुजो मोग नियाळता सोम्या, भक्तीन तुका वंदिता. प्रार्थुया. भोव बापा, दयाळेन तुवें आमची सोडून केली तर दयाळेन आमकां सदां सांबाळ. तुज्या पुताच्या सदां कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली, तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतर सांबाळ. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव बी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोकार. कमीन सायबिणीचे नांवान ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखाणटा. आपणाक शरणदासी केल्ल्या एकल्या तुका देवान ताचे एकल्याच पुताचे आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुसारून पळतना आमची आवय जावन दिली. कार्मेल गुडा मठवाच्यांनी तुका तांची आवय आनी शरतीन म्हूण मानून घेतली. गजे एकांता वेळार तांणी तुका कार्मेलाच्या फुलां स्वादीक दाखवाले. सर्गीच्या वैभवा दैवीक माये, कोण ना तुजे परी बळे माये, कथनातले आमकारे कार्मेलितांच्या आदारा पाव आमकां हे दर्या सुक्रा म्हूण परतले आनी तूं तांकां पावली. आतां तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार द्रढ पातयेन आनी तीर बरोवशान तुजे ससे आमी येता आनी आमचे सर गरजो तुज्या मारिफात जेजू मुखार आमी दवरता. आमची सर त्या सोमा मरेच्या पांया तळा दवरया. आमचें जिवीत, आमचीं कुटुंबां, आमचे मोगाचे मनशा कुळाक आमी मरयेच्या ससायेन देवाक समर्पया. ती जावन आसा आमची आवय, तिचो हुस्को आमी जियेचे म्हणून. सांगात म्हणया, उडास कर ये बोध आयला मरये, तुज्या आश्रा दवरलो, तुजो आदार मागवलो, तुजे मदसे सजलो, कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हण केदींच कोणेंच आयकुना. ये पातेरे दय कान येवन तुजे मुखार धांवून येता. ये अंकारीच्या अंकारी म्हज्या माये, तुजे कडेन येता, पातके आनी कंतेस्त तुज्या मुखार रावता. मनीस जाल्यार देवपुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करनाका, पूण तुज्या काकोळतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागता तें म्हाका फावो कर. आमेन. नमा मरिया, कृपे मुरले, समी देव सांगता आसल्या सुदेव आनी सुदेव फॉर जियूस जेजो. भगिवंती मरिये, देवाचे माये, बोपयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये, आ बसो विनंती कर. नमा मरिया, कृपे मुरले, समी देव सांगता आसल्या सुदेव आनी सुदेव फॉर जियूस जेजो. भगिवंती मरिये, देवाचे माये, बोपयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये, आ बसो विनंती कर. नमा मरिया, कृपे मुरले, समी देव सांगता आसल्या सुदेव आनी सुदेव फॉर जियूस जेजो. भगिवंती मरिये, देवाचे माये, बोपयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये, आ बसो विनंती कर. सायबिणीच्या ससायेन आमकां मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर गांधेवन आमी आतां सांगता म्हणया, ये भगवती मरये कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता. तुवें आमच्या खातीर मागिल्ल्या धाडिल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेन तुजी बेंतेन घाल्ल्या सर्वांक कश्टान वारांतले वायट विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून आनी आमच्या सर गरजान तूं आमकां एक आवय आनी आदार दिवन आसल्या देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचे, सेवेचे आनी मागण्याचे जिवीत जिवंक प्रयत्न करतले. अशें आमी सदांच तुज्या पुता विश्वासी रावन सर्गीच्या सुखा पावोवंक आमकां फाव कर म्हूण मागता, तुज्या आनी तुज्या हाती आसलेल्या जिजू बाळकाच्या कृपे वरवीं. आमेन. काळजाच्या गोड्या मुच्या नामा तुका भरभोशांच्या माय मोयनाचे दुर्लभाने चेडा तुझ्या लाभाये लाभाशेक आमकां देणे आत्मोराचे पापाविणे पोतून आमी पोडाशे आज्या सारके जिजीशे माय मोयनाचे दुर्लभाने चेडा तुझ्या लागता माये. मुखार पुता सोवे अवघड आशिर्वादी आमकां. भगिनी पुताचे कृपेन आमकां आमचे दुवा आमच्या दुस्मनांतले, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तां भाव.